हाय फ्रेंड्स, आता मोयताय न्हू नुस्तें हाडपा. सकाळीं जाले 4 वरां आनी आमी नुस्तें हाडपा वयताय आनी तुमकां मेळटाय दाखयताय तुमकां खंयचे कडेन वयताय ती नुस्तें हाडून. बिचीचे वयताय. आतां आमकां पावलें रेड जिंजर कोलवा. रेड जिंजर थंयसर आमी नुस्त्या घेवन येयलीं आतां आनी आमकां थिंगा विडियो शुटींग काडूं मेळ्ळो ना कित्याक थिंगा लोक आसलेलो चड आनी झेलाम आनी ती वतालीं तेंगे टेम्पो वयतालो. आमी तेन्ना पळयलें थंयसर आमी हाडलां हें तें ताल्ले सार्दीन ते बरें फ्रेश आहाय सारकें. ते पोती हांगा ते 2 पोती करून दाखयताय ताल्ले थंय आसता फ्रेश. आमी तेन्ना पावलीं ते वताले हाय सामान सगळे आनी आमी तेन्ना घेवन येयले ते आतां फ्रेश आहाय तेच जाले.